सोबीत माणका मोत्यांनी नेटवेला त्या मोत्याची सुंदर आयभोरती ताचो वालोर सगळ्यांनी देखला जोसेफ आनी ब्लेन्सिया एकठांय येवन आपलो घोराबो वयर काडला तांच्या घोराब्यांत एक सुंदर माणिक पलाच्या रुपान जल्मला त्या दिसांत आपुरबायेन मोग ताका दिलो प्लासिडो आनी डेक्लना सांगाता मामा धाडान भुरग्यांक व्हड केलो ल्हान आसलेलें व्हड जालें आपलो पोरजोड तुवें सगल्याक फाकयलो शेकी देवाचें एक व्हड देणें तूं आयज 21 वर्सांचो दीस उदेलो हॅपी बर्थडे म्हणून तुका बरें मागता दोनया देवाक तुज्या देण्या खातीर गायोना गायता आस्त्या तोंडांत सगळें तुका फावो सांग तुज्या पांयाचेर वयर चोडोन तुजें नांव पर तुका बरो फुडार आवडेता पर तुका जिवीत हांव आशेता जल्माच्या दिसाची खुशालकाय आखे फामिलीन दिसती पडटा नाना नानी शामाय शापायचे बेसांव सदांच तुजेर आसा देव बिरातीन जेजूच्या रस्त्यार हालेलुया वाडटा खंयता तुज्या घोराब्याचें काडी सदांच बायबल तुज्या मोगान लासता त्याच मोगान नवें घर बांदला देवाचो आसरो ह्या घराचेर आसूं तुमचेर देव बाप देणी वारयतलो जाय तुमी मागण्यांन रोजारांत रावूं सायबीण माय तुमकां सदांच सांबाळूं दोनया पवित्र आत्मो पाठोय तांकां राखूं रेस्पेत मानान शेगुणाचें जिवीत फामिलीच्या सांगाता जाय जिवूं जल्मा दिसाची परबी दिताना म्हजी सावूत गायता जिवीत तुजें वाडो फुलो हात जोडून मागता सगळीं तुजीं सपनां पुरी जावं देवान तुजेर घालूं कृपेचें बेसांव पर तुका बरो फुडार आवडेता पर तुका जिवीत हांव आशेता